जेजूचो आणि एक बागी बोन फ्रांसिस्काचो. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा तुझो मुरीस घे आणि मोजे पाडल्याने. निया दोन एक जेजूचो शीस जेजू बरोबर खुर्सार किलायलो. तू जेजूचो शीस कसो तुझो पुरीस कोण आणि कसो ह्या तुझ्या खुर्साक तू वेग मारताय. तिसरो पास्ताय फ्रांसिस्कन संस्थेक मान्यताय दिता आणि आतिसाचो फ्रांसिस आपले संस्थेचे नेम कायदे आपल्या हातात घेता. आमचो बागीबोन बाप जेजू नेमलोलो आपले कोवीक सोबेचो चर्म दोन बोडील. ताच्या आणि गोवली बापाच्या एकवटान आणि ताचे काल सगळी पोवीक सभा चलता. देवाचे उतर. आख्या संसाराक वचात आणि मोजी बोरी कबर परगट करात. नियार असल्या भावार्थान आशिसाचो फ्रांसिस आपल्या संस्थेच्या नेम कायद्याची मान्यताय इनोसेन्स तिसरो बागीवन बापाच्या हातांतली घेता आणि आता तू पोवीत सोबेच्या नेम कायद्यांक आणि तिच्या वडिलांक कसो मान दिता. तिसरी इमाज बागीबोन मिंगेर दाव्या हातांत एक तागडी घेवन. तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आणि दुसऱ्या ताटांत एक बायल. उजव्या हातांत एक तोरसाद घेवन देवचाराक तोपता आणि ताका आपल्या पांया पोंदाक मोस्तिता. देवाचे उतर. आणि एमपोंडाचे दरवटे तिचेर जोईत वळचे ना. नियार जेजू पोवीत सोबेचे घोडणे वरवी मुनशा मोदे देवाची राजवटी घोडटा. ती जेरूर जोयतीवन जातेलीच. जेजू बरोबर वायटाचे झुजूंक तुम्ही तयार आसाय. प्रितीच्या बाबा भयणांनो एक एक इमाज वेता ते भाशेन आम्ही थोडी जाणां ताका सांगात करून गेल्यार एकदम बरें जातले. चौथी इमाज बागीबोन कार्दियल बो वेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आणि दाव्या हातात एक कोंके. तो वडलो बरोयनात आणि दोन विद्वान आणि शेल्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गोवली. देवाचे उतर. हांचे परस तू म्हजो अदीक मोग करताय. होय सायबा हांव तुझो मोग करता म्हूण तूं जाणय. मोजी मेंढरा राग. नियार शेल्याची चाकरी गोवल्याच्या मोगान बसयलेली आसा. जेजू तुझ्या गोवल्याची काळजां तुझ्या आणि शेल्याच्या मोगान पेटोय.
पांचवी इमाज बागीवोन क्लारा फ्रांसिस्कन ओस्तोरेचे दुसरे ओर्दीची वडील आसिसाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत तिणें बदल्लें आनी ही म्हत्वाशीन ओस्तोरेचे संस्थेची घडणार जाली. देवाचें उतर. हिची जायतीं पातकां भोगसलीं अशें म्हूण हिचो व्हडलो मोग दाखोवन दिता. थोडे भोगसलां तो थोडो मोग दाखयता. नियाळ. देवाच्या मोगाचे आकते आमच्या काळजांनी पेटत जाल्यार देवा पासत कितें करचें कितें ना तें एक मनीस विचार करता. जेजू तुझ्या मोगान आमची काळजां पेटय. तोवी इमाज बागीवोन लुईसा आनी दोना बोना घेवन आसिसाचो फ्रांसीस फ्रांसिस्कन तिसरी अर्द घोडटा आनी हे अर्दीचे नेम कायदे आनी आंगोस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बलकायेच्या देवाचेर पातयोवन फ्रांसिस्कन मन बावार्थ्या मदें भितर सरता. देवाचें उतर. मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. नियाळ. मागणी आनी वावर निबेल गरजेची हातयारां. आमी बागयोन जावन आमी बेकारपण सोडुया आनी ओंट देवाक मागणें करूंक आनी हात वावर करूंक लावया. सातवी इमाज बागीवोन पासकुआल वेलोन पोवी संस्कारा उजीर दिनी घालून मागणें करता. ह्या खेरीत देवोत्सवा वरवीं तो व्हड बागीवोन जावंक पावलो, देखून ताका पोवी संस्काराचो बागीवोन म्हणटात आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेल्यांची चाकरी केली देखून ताका गोवल्याचो बागीवोन म्हणटात. देवाचें उतर. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसोच हांव म्हज्याक वळखतां आनी म्हजी म्हाका वळखता आनी हांव म्हज्या मेंढरां पासत म्हजो जीव दिता. नियाळ. आमच्या सांबाळकार आमची भुरगीं जेजून दिल्ल्यो ताच्यो शेल्यो आवय बापूय शिक्षक आनी यादनी तांचे पासून जीव दुपोऱ्यान तयार आसात. आठवी इमान बागीवोन रोजा दे भितर भोव. दाव्या हातांत खुर्सार मेलोल्या जेजूचो खुरी आनी उजव्या हातांत
उबी संस्कार भौशी नमस्कारा ते आयदन घेवन आसा देवाचे उतर सोमचे मांस खाता आणि मजे रगत पियेता ताचे सवे सासणाचे जिवीत आसा नियाल कुर्सार मोरून आमची सोडवून केल्लो जेजू आमकां कोवीड संस्कारान मेळटा आनी आमच्या जेवण जाता कसल्या आयत्या मनान आमी ताका घेता आसत नवी इमाज बागीबोन रॉकी आपल्या हातांत एक बोडी आणि बोडयेक उमकळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा ताच्या पांयाशी एक सुणें आसा ते ताच्या भोंवडेन ताका राखता तो पिडेबंदाची चाकरी करून भोंवतालो आनी कश्टवतल्यांक इलाज दितालो देखून ताका पिडेबंदाचो आनी वयताचो आस्कारी म्हणटात देवाचे उतर जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां नियाल आमची कूड देवाचें मंदीर आमची आनी बाबा भयणाची कूड बरे भलायकेन नितोल आनी निर्मोल सांबाळूंक वावुरता दावी इमाज बागीबोन इजाबेल पोर्तुगालाची राणी आपल्या पालवान फुलां गुटलांक दिश्टी पडटा दुबल्याचो तिका चड मोग आसलो ताका गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वाटूंक वेताली एक दीस आवची पातशाळान पडली आनी पातशाळ ती कितें घेवन वेता तें पळोवंक गेल्यार पालवान दुबल्यांक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जाली देवाचे उतर आनी पळचेक पळयो चुरचुरतालो कित्याक ती धगधगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळ्या भाशेन बाबडी कशी जालेली नियाल बाबा भयणीच्या कोश्टा मुखार आमचे कालीज खरेंच चुरचुता गाय इकरावी इमाज बागियोत इजाबेल हांगारीची राणी आपल्या मांतान घालून हाडलेलो उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिचे फुडल्यान दिमेर पडटा दुबल्याची सेवा तिने केली आनी तांकां जेवण घालताली देवाचे उतर तुमचो स्वामी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय नियाल काल ती चाकरी जेजूची
खोरी गोवायकी असलें मोन तुका आसता मू उपकारूच मागताय जेजू एकलोच मनशाचो सरगुंडार म्हूण तूं ताका वळखताय आनी कितले ताका वळखना ताचो तुका हुस्को आसा जी माज भायर सोदता ती इमाजीची फाटल्यान आमी थोडीं थोडीं जाणां वेची आनी भावार्थान आनी भक्तीन मागण्याच्या वातावरणांत ह्या पुरुसांवान वांटो घेवचो उजव्या हातान खुरीस आनी दाव्या हातान एक पुस्तक घेवन आसा देवाचे उतर बागियोन पावलो शिकयता जुदेव तर कोणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात पूण आमी परगोट्टा तो कुर्सार लायलोलो ख्रिस्त नियम खुर्सार किलायलेलो ख्रिस्त पुनर्जीवन जेजू नव्या जिविताची जोर हे नवे जिवीत तूं जियेताय जेजूच्या हातान तलवार म्हटल्यार बरें वायट दाखयतले वाट ताचे उतर हे चलूंक जायते सोडचे पडटा मान बागूंक पर्यंत
जागो मेलो ना नियम ख्रिस्ती जिविताची उसली वाट तुवें दोल्ले आसोत सोगल्यो दुसरी वस्तू तुका कोडू जातल्यो बाग्योतपणाचे दोन पाकते बाग्योतीचे ओठ मागण्याचे आणि तिचे हात वावराच्यो गुणा
विश्वी इमाज फ्रांसिस्कन भोक्तीची निष्कळंक आंकवार मारिया आपल्या पायांतर सेल्पेंतीक मोस्तिता तिच्या दोनूय हातांनी बालक चेजू आसा बालकाच्या हातांत एक लांब कुरीस आसा आनी तो त्या कुरसाच्या तोकान सेल्पेंतीच्या मुकुटाक तोपता देवाचें उतर तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मान काय घालतलो आनी ती आपल्या पांयां तोळा सेर्पेंतीक मुणगे देंवचाराक मोस्ती तेली नियाल जेजूची मांय आमची मांय तिचे वरवीं आमी जेजूशी पावता पिलाताच्या उतरान बेसुरवाण्या बेजसा जिडोवांच्या दोळ्या मुखार जेजू आसा देवाचें उतर तो आमचे पासत पातक जालो आनी आमची पातका ताणे आपल्या भुजार घेतली नियाळ आतां आनी आमकां कसलो हुस्को आसा केदेय आमी पातकी जाल्यो जाल्यार जेजू आमकां भोगसणे जोडला पातोक सोडुया नवें जिवीत जिवुया बावीसवी इमाज कुर्सार किलायलो जेजू आपलो उजवाद सोडून आशिसाच्या फ्रांसिस्कान वेंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या कुर्साक वेंग मारता कितलेय कोश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर रुजू मरूं देवाचें उतर जेजू म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी मोजे पाटल्यान घे नियाळ दिसा दिसपटो आमचो कुरीस घेवन आमची वाट तांकुया तेवीसवी इमाज भाग्यवंत जिवांव शिव वर्तमानकार दोनूयांक कुर्सार रुपान ओड्ड्यार धरून दिसता जेजूच्या जिवितांत आनी मरणांत विश्वासीपणान वांटो घेता आनी जेजू मनशाचें जिवीत आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण पुरगुट्टा देवाचें उतर हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पोटलो करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिवितांचो उजवाड आसतलो नियाळ पातो काळूख आनी देंवचार जेजू एकलोच उजवाड आनी जिवीत पातकान जियेता तो काळोखान जियेता आनी जेजूच्या एकवटान जियेता तो उजवाडान जियेता सव्वीसवी इमाज भाग्यवत मारिया मागदलेना एका कानार एक पातकीन आपले दोळे स्वर्गाक उबारून दिवीयेर दिश्टी पडटा देवाचें उतर
मारिया म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेता। नियाण पुनर्जिवन जेजूक पळोवंक आनी ताच्या तोंडांतलें उतर आयकूंक मारियेक भाग मेवलें। तशेंच त्याच जेजूक दर मिसार आमी आयकतांव आनी भोगतांव। पंचवीसवी इमाज दुखेस्त कुंवार मारिया अड्ड्यारात करून तिचे काडी सात बाल्यांनी विणलेले दिसता। देवाचे उतर, एक तर सात तुज्या आत्म्या आसपास रोमतेली। नियाळ भुताचे दोन अशे आनी तुजे पादो सव्वीसवी इमाज भाग्यवंतांगेला मेलिशिया तिच्या फुड्यांत आसा एक पुस्तक आनी कुर्सार केलायलेल्या जेजूची इमाज। ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आश्रय ना जालो, तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आश्रय केलो। देवाचे उतर, थॉमसान साप दिवन म्हळे, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा। नियाळ एकाच जेजूच्या नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता, जेजू भायर खंय सोडवण सोडूंक पावताय? सत्तावीसवी इमाज भाग्यवंत आंद्रे हे फिरगुजीचो आस्कारी, ताच्या फुडल्यान एक कुरीस आसा, कुर्साक बांदून ताका मारलेलो। देवाचे उतर, तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात म्हूण आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवाक जियेतात म्हूण समजात। नियाळ पातोक सोडून जेजूच्या एकवटान जियोंक भाग्यवंत आंद्रे आमकां सगळ्यांक आपयता। अठ्ठावीसवी इमाज भाग्यवंत फ्रांसिस शावियर ताच्या हातान एका हातान एक कुरीस आसा आनी उजव्या हातान एक बोडी आसा, तो सगळ्या मिसावांचो आस्कारी। देवाचे उतर, जेजू म्हणटा सगळो संसार जोडल्यान आनी तुजो आत्मो इबाडल्यान कित्याक तुका उपकारत? नियाळ आत्मो सासनाच्या जिवितांत बापा सांगाता सुखांत सांबाळूंक संवसाराच्यो बुलवण्यो शावेरान सोडून दिल्यो, तूं ताची देख घेतलोय? एकोणतीसवी इमाज भाग्यवंत पेत्रू एका हातान शिव बोर्दन मानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातान चावयो, तो जेजून बिंजून काडलो
पयलो बाप साहेब ताणे जेजूक नाकारलो आसतना तो आपले पातोक रडलो म्हूण जेजून ताका पयलो पाप साहेब केलो। देवाचे उतर, तू कोणत आणि ह्या कोणपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो। नियाळ, जेजून आपली सभा धर्मीक वडिलांचेर बांदल्या, हांव आमचे फिरकशेंतल्या बिगाराचे उतर आयकतां आनी ताका फावो तो मान दिता। तिसवी इमाज भाग्यवंत सुजेवाद दाव्या हातान पुरीस आसा आनी भिस्माचे कोंके आनी तूप सोकला दिसता। देवाचे उतर, जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगळ्यांचो साकोर जावचो। नियाळ, भाग्यवंत सुसेवासान मान पदवी नाकारली आनी सगळ्यांची सेवा केली। श्रीलंकेन कातोळ धर्म जेन्ना जिवंक जायती आवडाय आसली तेन्ना ताणें आपल्या सेवेत साखरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोळ धर्म सांबाळलो। एकतीसवी इमाज भाग्यवंत आशिजाचो फ्रांसीस दिवीर पडून कुर्सार पिलायलेल्या जेजूक पडयता। देवाचे उतर, सगळी तुमी खोस करतात आणि भार घेऊन आसात ती म्हजेशी येयात आणि हांव तुमकां समाधान करतलो। नियाळ, आमच्या कश्टां मोन्ना त्रासांनी एका जेजू सोवें आमकां विसो मेळटलो। हो विसो सोदूंक आमी आनी खंयसरूय गेल्यां काय? Santi Ioannes et Iacob